ह्यो आमी गाडयो पळयता, ह्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो तश्योच आतां कितलो तेंप जालो आसा, तांकां काय ना. ह्यो गाडयो आतां कोणाच्यो कितें अश्यो जायत्यो गाडयो हांगासर आसात ज्यो बेश्टोच गर्दी करून आसा. स्वता आमी पळोवपाक शकता की स्वता डिपार्टमेंटाच्यो गाडयो सुद्दां ज्यो आसा ह्यो हांगासर अस्तव्यस्त पडलेल्यो आसात. सो हेचेर खंय तरी कोणाचें लक्ष ना काय कितें, हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. आमी मारतात की स्वच्छ भारत, स्वच्छ गोवा, पूण हेजे पालन आमी करता काय कितें? म्हाका दिसता 1-3 म्हयने जाले हांव एका म्हाज्या कामा खातीर येत आसा, पूण हांव पळयत आसा कशें आसा खबर आसा ह्यो ट्यूबलायटीच्यो इतक्यो हानिकारक आसा. सो एक फातर पसून जर बसलो न्ही जाल्यार ह्या ट्यूबलायटीचो फायर जाता, आनी तो फायर जावन ती कवची जी आसा पळय ती खंय पडली, कोणाच्या भुरगीं येता तेंच्या पांयां लागूंक शकता, कोणाच्या पांयाक लागूंक शकता, आनी तेजें इन्फेक्शन सुद्दां जावपाक शकता. सो तेजे पयलीं म्हाका तरी दिसता हें सगळें काडपाची गरज आसा. जाता तितकें क्लीन, सरकार म्हणटा आमचें क्लीन गोवा म्हणटा तशें रस्ते पसून खड्डे सॉलीड आसा. एवरी डे एक्सिडेंट, एवरी डे कितें आसा पळय गाडी पडत आसा. सो जाता तितकें हें बेगीन सेफ करचें, लोकां खातीर बरें करचें. म्हाका एक सांग भाई, ह्यो आतां आमी हांगासर ट्यूबलायटी पळयतात, सो जायतो कचरो पळयतात. सो ह्यो कशा पद्दतीन तुमी पळयता, ह्यो कितलो तेंप जालो ह्यो आसा अश्यो? ही एका आतां म्हाका दिसता 2-3-4 तरी म्हयने जाले हांवें पळयले त्यो तशीच आसा थंय. पूण हे हरशीं पळोवपाक बरोबर दिसना कित्याक हें मामलेदार ऑफिस हांगासर आसा, डेप्युटी कलेक्टरांक आसा की आनी हांगासर निवळ वचपाक आनी ह्यो समज कवच्यो जातल्यो, फुटल्यो समज जाल्यो थंय जाल्यार कवच्यो जातल्यो तेजे भरपूर सगळे अस्ताव्यस्त कचरो पडला पळय हांगासर. ही एरिया निवळ आसपाक जाय कळ्ळें अशें म्हाका तरी दिसता की सांगपया बरोबर न्ही. हें जेन्ना एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसर सगळे हांगा बसता, ऑफिसां हांगासर आसा, तेन्ना ही एरिया बरी निवळ आसपाक जाय. बरोबर. सरकार खंय तरी म्हणटा की स्वच्छ भारत नितळ गोंय, पूण सरकाराची डिपार्टमेंटूच म्हाका दिसता खंय तरी हांगासर नितळ गोंय जाता आसतना दिसता काय कितें तें आमकां कळना. बरोबर. तुमची मागणी कितें आसा आतां? काय नाही हो, म्युन्सिपाल्टी हांगा गाडी सांजची येतात, सकाळची येतात, आनी म्युन्सिपाल्टी जर सांगत जाल्यार ते अवश्य ते हांगासर येवन व्हरूंक शकता न्ही. तांकां सांगपाचें काम कोणी तरी करूं जाय, जे ऑथॉरिटी कोण बसल्यात तांणी तें करूं जाय. तें केलें जायत जाल्यार हांगासर एरिया बरी निवळ जातली. आनी कवच्यो त्यो योग्य ठिकाणीच पडपाक जाय. तेजे ते डिस्पोज करपाचे पयलीं योग्य ठिकाणी करपाक आमच्या म्युन्सिपाल्टी कडेन सगळे वेवस्था आसा, तेन्ना हें निवळ करपाक कांयच प्रॉब्लेम ना. आसा फोंड्या मामलेदार ऑफिसान, आनी मामलेदार ऑफिसान हांगासर जर येयलो आसत जाल्यार आमच्या पोंडा तालुक्यान जर सगळ्यांत चड जर लोक खंय येता आनी सगळ्यांत चड जर ऑफिसाक जर खंय जर आसत जाल्यार ती ह्या मामलेदार ऑफिसान वेगळ्या तरेची वेगळी डिपार्टमेंटां, गव्हर्मेंटाची डिपार्टमेंटां आसा. पुणून सरकार म्हणटात की स्वच्छ भारत नितळ गोंय. ह्यो फाटल्यान ज्यो आमकां दिसता त्यो ट्यूबलायटी ह्यो जर फुटत, हेजो जर फार जाय, तेजेर एक बारीक गुणो सुद्दां जर पडत जाल्यार लोकांच्या दोळ्यान हेजो फार जावन वयतलो. कारण एक सिंगल सुद्दां जर ट्यूबलायट जर फुटली आसत जाल्यार त्यो कवच्यो ज्यो आसा ह्यो फार जाल्ल्या सारक्यो कवच्यो सगळ्याक पडटात. पूण आयज आमी पळयतात की ह्या डिपार्टमेंटाचे वेगळे तरेचे ऑफिसर हांगासर असतात, पूण हे तांकां दिसना काय पळोवन बीन खंय तरी वगी आसा आपले, जावं म्हाजें तेजें म्हाका कित्याक पडलां आनी हेजें तेका कित्याक पडलां काय म्हणून. पूण लोकांची मागणी आसा की ह्यो ज्यो ट्यूबलायटी हांगासर आसा ह्यो बेगींतल्या बेगीन काडच्यो आनी खंय तरी हेजी जी आहा ही विल्हेवाट लावची असो लोकांचो डिमांड आसा. कारण आमी परत एकदां सांगता, जर ह्यो जर फुटत आसत जाल्यार हेज्यो कवच्यो ज्यो आसा ह्यो खंय पावतल्यो हें सांगपाक शकनात. त्या खातीरूच ह्यो बेगींतल्या बेगीन हांगासरल्यान हेजी विल्हेवाट लावची. पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक, फोंड्या.